Sanjeevani Sugar Factory diversifies operation, initiates fish farming unit for locals. The fish farming activities are set in motion utilizing abandoned pits that were dug around 2 decades ago. The initiative was inaugurated by officials from the Fisheries Department and Satej Kama, the administrator of Sanjeevani Sugar Factory. Approximately 1,500 fish seeds, including varieties such as Rao, Katla, and common carp, were introduced into the fish rearing pits, according to Fisheries Department officials. The fish are expected to reach a weight of around 1.5 kg after 6 month growth period. वेलकम टू संजीवनी फार्म. आम्ही आज एक व्हडलो पावल फुडें काडला. तो इंटिग्रेटेड फार्मिंग सिस्टमान तेंकता. पयलीं हे जागो जो आशिल्लो पळय तो पडींग आशिल्लो आनी आमी एका वर्सान हे इतलो भाजीपालो हांगा वयर काडला की आमचें आतां उत्पन्न जे 6,000 आशिल्ले एका टायमार सप्टेंबर म्हयन्यात 2022 ते आतां आमचे कमीत कमी 3 ते 5 लाखा कडेन पावल्या. आणि आमच्या भाजीपालो इतलो फेमस जाला की इट इज फार्म फ्रेश. सो तातूंत आमी एक नवी एंट्री मारल्या ती फिश रेअरिंग. आणि आमचे बरोबर आता फिशरीज डिपार्टमेंटचे सगळे ऑफिसर तांच्यांनी आमकां सहयोग केला आणि तांच्यांनी आमकां 3 तरेचे बियाणे हाडल्या फिश फ्रेश फिशचे. एक आसा मिरगल, एक आसा राऊ आणि एक आसा कटला. हे समज वयर आयले जाल्यार आमचे असले खड्डे जे आसा पळय ते आनी 2 आसता आमचे कडेन आणि हे पयलीं 20 वर्सां पयलीं बांदिल्ले. ताजो केन्नाच उपयोग जावंक ना. आणि हे जे जितले तुमी दिसती पडटा पळय हांगा हे सगळे इन हावस जे सगळे आमचे गोडावणान पडिल्ले आशिल्ले पळय एक पयसो मोडनासतना आमचे कामगारा बरोबर आमी वयर काडला. आयज आमी संजीवनी कारखाना फार्म इन एसोसिएशन विथ द डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज आयज हो रेअरिंग युनिट स्टार्ट केल्लो आसा. आयज आमी हांगा 1,500 सुमार राहू, कटला आनी कॉमन काप हे सीड हांगा सोडलेले आसा. तेजी ग्रोथ एप्रॉक्स 1.5 पर्यंत केजी वयता आनी कल्चर पिरियड अरावंड 6 to 7 months आसता तेंचो. तर हे खरेंच तेंच्यांनी एक बरें पावल उचललेलें आसा हांगा. हो जर सक्सेसफूल जालो हांगा प्रोजेक्ट तर आनी सरान सांगिल्ले प्रमाणे आनी खंय जर हांगा अशें पोंड बी आसा न्ही ते आमी युटिलायज करून अशें रेअरिंग युनिट स्टार्ट करूंक शकता. आज कितली घातले तुमी? 1,500 घातले. खावड बीन हांकां खावड तेंचे स्टाफाक ते सगळे मॅनेज करतले. आमकां डायरेक्शन आयल्या पळय त्या प्रमाणे हांगा हे खावडचे बी सगळे आमी तयारी केल्या. आणि आमचे सायडीन आनी एक रेअरिंग हें केलां थंय जे की तांकां खावड जाय ते थंयच्यान आमी हांगा हातूंत घालतले. आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें ह्या क्षेत्रान जितले आमचे जे लोक बस्ती रावता तांच्या खातीर हो बून जातलो. कित्याक ते आमचे आउटलेट जे भायर आसा पळय थंयच्यान ते व्हरतले फ्रेश जे जशें तुका बाजारान मेळटा तशेंच हे हांगा मेळटले. तांच्यांनी हांगा येवन हे सगळें पळोवपाचें आनी तांच्यांनी हांगा येवन आमकां प्रोत्साहन करपाचें आनी आमचे हांगाच्यान विकती घेवपाचें हें आमचें एक मागणी आसा की येवचे आनी स्वयं पळोवपा जाय की कितें केलां हांगा. A story by Sanjay Naik for Herald TV.